Psalm chapter 100 verse 3 कीर्तनकारान 100 ओळी तिसऱ्यांत आज आमकां देवाचें उतर म्हणटा की ह्या सकाळीच्या वेळार सर्वेस्पोर एकलोच देव म्हणून वळखून घे. ह्या सकाळीच्या वेळार आयच्या शनिवाराच्या दिसा म्हयन्याच्या तिसऱ्या दिसा तुजो सर्वेस्पोर एकलोच देव म्हणून वळखून घे. वळी परतून म्हणटा की आमकां मुखल्या वळीन ताणें आमकां रचल्यात ताच्या आदीन आमी आसा. आज सकाळी तावन शनिवारा सकाळी तावन रात पर्यंत तूं सर्वेस्पराच्या अधीन आसाय. आज खंयचे काम हाता घालूंक वेते जावं फुरो खंयची वस्त आज घेवंक वेते जावं फुरो आज देव तुज्या सांगात आसा. ताच्या अधीन तूं आसाय. ह्या सकाळीच्या वेळाक आमी देवाक अर्घा दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार शुक्रार राती तावन शनिवारा सकाळी पर्यंत त्या देवान म्हाका आनी तुका राखला, सांबाळला, बरी भलायकी दिला. आज परत्यांत स्वास आमचे भितर भायर भितर वता त्या देवाक आमी अर्घा दिवंक फावो. मुखार आमी पळोवया की आमी ताची परजां ताच्या सरावाची शेळयो परतांनी फुडें वाचता. आयकया कीर्तनकारांत 103 वळी सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजां ताच्या सरावाची शेळयो. आज सकाळी तावन सांज पर्यंत होस वर्ड्स आमी रिपीट करया. कित्याक म्हळ्यार आमी ताच्या सरावाची शेळयो. आज सगळो दीस आमी ताच्या अधीन आसाव, ताच्या अधीन आसूंक जाय. आज म्हजो विशय कितें म्हणल्यार आज तुजे विशीं देवाची मांडावळ, तुजे विशीं म्हज्या विशीं ह्या संवसारांतल्या जण एकल्याच्या विशयांत देवाची मांडावळ वेगळी जावन आसा. जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 म्हणटा की तुमच्या विशयांत बरी मांडावळ तयार करून दवरला. त्या तुमच्या बऱ्याक शिवाय नासाक न्हय. बरी मांडावळ, देवाची मांडावळ हर एका वेळा, हर एका घडये, हर एका सुवातेर ती बरी जावन आसा. हांव तुमकां एक घडये सांगता. बॉम्बेंत हांव हर एका दिसा हर एका ब्रेस्तार आमच्या आराधन चलोवन आसले. एक कुटांब म्हाका म्हणा लागले की आमी घर घेवचेर आसात ब्रदर, आमी सोदून आसा आनी आमकां घर मेळ्ळा आनी प्रत्येक तरेन ह्या घराक आमी टोकन दिवचेर आसा. आनी जानेवारीच्या 18 तारखेर ती म्हणा लागली की आमी टोकन दिता, आमी एक 3 लाख दिता, उरले पुरा मागीर आमी मार्चांत रजिस्टर करून घेता आसतना त्या वेळार आमी दिता. जेन्ना अशें घडलें की टोकन दिवचे एका दिसा पयले त्या व्यक्तीन फोन करून म्हणलें की म्हाका 18 तारखेर येवंक जायना, हांव बिजी आसा, फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर आमी परत मेळया आनी जे कितें टोकन दिवचें आमी क्लियर करया. आनी हर एका ब्रेस्तार युजली मागून आसली आनी म्हज्या लागीं म्हणा लागली ब्रदर म्हाका कित्याक म्हळ्यार तो व्यक्ती सारको फोन उखलना आनी कितें म्हणून समजना. हांवें एकच म्हणलें देवाची मांडावळ तुमच्या जिवितांत वेगळी जावन आसा आनी कितेंय देव बरें करता. तूं भियेनाका. कित्याक म्हळ्यार तूं घराच्या विशयान टेंशन घेवन बसनाका, देदस्पोर जायनाका, जावं फुरो तुज्या हातांत चुकोवन गेला आनी कितें म्हणून चिंतिनाका. कित्याक म्हळ्यार देव कितें तरी बरें करता आनी देव कितें तरी वर्तें करता. परत फेब्रुवारीची तारीख आयली त्या दिसा तो येवना, चुकोवन घेतली, कितेंय प्रॉब्लेम जाले. परत फेब्रुवारीची 15 तारीख आयली. ह्या 15 ह्या 14 तारीख आयली. त्या दिसा ताणें आपयलें. त्या दिसा आपोवचे आपयलें. त्या दिसा ताणें मागलें सोम्या तुजी मांडावळ आमकां कळीत कर, तुजी मांडावळ आमकां कळीत कर. आमी तें घर घेवचें घे नाका गे. कित्याक म्हळ्यार सुमार करोडाची प्रॉपर्टी ती आनी पुरो उलटे लॉन जाय आसले आनी एक पुत तिजो भायर आसलो ते पयशे मेळोवंक आसले, जायते फायनान्शियली प्रॉब्लेम्स आसले. आनी त्या व्यक्तीन तांकां फोन करून म्हणलें की ह्या फेब्रुवारींत आमी एग्रीमेंट करया, मार्च एंडा भितर आमकां पुरा क्लियर करूंक जाय, कित्याक म्हळ्यार म्हाका गरज आसा. एग्री जाली जाल्यार एका दिसा पयलें ताणें मागणें केलें सोम्या तुज्या विशयान कितें आमच्या विशयान तें मांडावळ आसा तूं उक्तें कर, कित्याक म्हूण आमकां कळीत कर. आयसाया प्रवादी म्हणटा की आमकां 14 वळी आयसाया चॅप्टर 14 वर्स 24. आयसाया चॅप्टर 14 वर्स 24 दळबराच्या सर्वेस्परान सपूत घेवन म्हणला जशें हांवें येवचिलां तशेंच जातलें. जशें हांवें येवचिलां. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा की दळबराच्या सर्वेस्परान सपूत घाल म्हणला. सपूत प्रॉमीस कडक ताकीद दिवन म्हणला की जशें हांवें येवचिलां तशेंच जाता. तूं वर्तें टेंशन घेवन मंडयरार करून बसून जायते प्रॉब्लेम्स तकलेन घेवन बसून कांय फायदो ना. कित्याक तुजें काम मागणें करते राव. त्या पयलीं हांवें कुटुंबाक सांगलें स्ट्रीप मागणें कर, स्ट्रीप मागणें. देवाची मांडावळ
तेच फ्लॅट तुका मेळोंक आसा 1 करोडाचे की 1.5 करोडाचे तुका मेळोंक आसा तेच दितालो ना देव तुका वर्थे फ्लॅट दिवंक आसा की 3 करोडाचे दिवंक आसा की खंडीत देव तुका दितालो. सो त्या दीस तांकां कितें अनकम्फर्टेबल जालें तांकां अशें बघूं ना वसा जेवण बघूं ना आनी तांणी प्लॅन कॅन्सल केले आनी ती तो म्हणा लागलो तांणी तांकां म्हणलें की आमी मागीर पळयता आतां आमी बिजी आसा. तितल्या भितर कोरोना आयलें सगळे प्लॅन कॅन्सल जावन गेले सगळे प्लॅन कॅन्सल. दीस 5 जालो आनी हीच टेस्टमनी हांव तुमकां कंप्लीट करता. ऑगस्टाच्या एंडाक त्याच बिल्डिंगान सेम फ्लोरार आनीक फ्लॅट विकूंक आसले. जशें हांकां 1.5 करोड म्हणलें सेम कुशिल्ले फ्लॅट ताच्यान की बरे फ्लॅट तांकां 1 करोड 10 लाखांक मेळ्ळे. प्रायज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी ती म्हणटा की ह्या फेब्रुवारींतावन टील ऑगस्ट म्हणसर आमचे हर एक मागणे आयकतले. आमी तांकां मागणे घालिनातल्यो. आतां हर एक मागणे आयकता दुसरे मागणे आयकता आराधना अटेंड जावन आसा हर एक कडेन एकच म्हणचे देवा तुजी मांडवळ आमच्या जिवितांत तूं कळीत कर. तुजी मांडवळ कितें म्हण आमकां कळीत कर देवा. कित्याक म्हळ्यार तूं आमकां शिकय. 1 करोड 55 लाखाचे फ्लॅट सेम फ्लोरार ताच्यान की बरे फ्लॅट 1 करोड 5 या 10 लाखान देवान ताका 2 म्हयन्या पयलीं दिले. कित्याक म्हळ्यार देवाची मांडावळ सगळी वेगळी जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी घुस्पडटा प्रॉब्लम्स कितें म्हळ्यार आमी देवाचे नदर लावन ना. कित्याक म्हळ्यार सावलान सगळ्या क्रिस्ती कुटुंबाक जिवीत मारी जेम चिंतले नास करी जेम चिंतले आनी तो परवानगी घेवन परमिशन घेवन येता आसतना दमस्काक देवान ताका धरणीर घाले आनी म्हणलें की साऊल साऊल कित्याक म्हाका तूं दग दिताय. जेन्ना साऊल धरणीर पडला वेळार कळलें की हांव खंय सकयल पडला म्हजे प्लॅन सगळे वेस्ट जाले. तेन्ना देवाचे प्लॅन त्या सुवातेर सावलाच्या जिवितांत थीर करता आनी म्हणटा आतां तूं उठ. कित्याक म्हळ्यार आतां सावला उठोंक जायना. सावला कोणाचो आदार जायशी. आतां म्हणटा आतां तूं वच दमस्काक की तेन्ना तो विचारता स्वामी आतां हांवें कितें करूं. तेन्ना देव म्हणटा की सावलाक सावल आतां तूं उठ आनी दमस्का वच. कित्याक म्हळ्यार सावल कितें करूं म्हण कित्याक विचारता म्हणल्यार सावला उठोंक जायनातलें. कित्याक म्हळ्यार तेजे दोळे ब्लायंड जावन आसले. म्हज्या मोगाचे ह्या टायमार आमकां उठोंक एक चान्स आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एका वेळार आमी दुसऱ्यांक पळयला तांच्या घरा 32 इंचाची टीव्ही आयल्या तशें आमकां जायते वयर पोंदता आनी खुबळटा जायते प्रॉब्लेम जाता आनी म्हणटा देवा हांव सकाळीं मागता सद्दां विडियो आयकता दनपारां मागता राती मागता सगळें करता आमच्या घरा कांयच न्हय फुटली टीव्ही आसा. ताच्या घरा पळय नवीच 32 इंचाची टीव्ही मोबायला दमला पुरो युट्यूबार पडटा आमच्या घरा कांयच ना. सो देवाची मांडवळ ती न्ही भरपूरची न्ही सिर्फ ताचेर तुजी नदर लावन राव. कित्याक म्हळ्यार ताचे प्लॅन एवरी टायम तुज्या जिवितांत डिफरंट जावन आसा. तो तुका 52 इंचाची टीव्ही दिवंक आसना आसा जावं फुरो या बरी युट्यूब चॅनलची टीव्ही दिवंक आसना आसा जावं फुरो देवाची मांडवळ तुज्या जिवितांत वेगळी जावन आसा. जावं फुरो आज 15,000 पगारान तूं कश्टांतय फुरफुरते आसा ताका पळोवन हाका पळोवन जावं फुरो फुरफुरचे बंद कर. सिर्फ ताचेर तूं भरोसो दवरून राव. तुका पळय तूं आणखी 40,000चे काम दिवंक फुरो. कित्याक म्हळ्यार देवा लागीं कोणाकी देवाक मुखार घालूंक जायना. सिर्फ ताचेर राव तूं होंदून तूं ताका पळोवन सकयल पडचें हाका पळोवन सकयल पडचें हिरारेन बसचें सगळो राग भुरग्यांचेर काडचें सगळो राग घोवाचेर काडचें ह्या कुटुंबाचेर काडचें. पळय ती पळय ही पळय तांणी तशें केलां तांणी डबल फ्लोरचें घर बांदलां तांणी व्हडले फ्लॅट घेतला आनी कितें केलां देवान आमकां कांयच दिवना. म्हाका अमेरिका वचूंक आसा देवान कांयच दिवना. आणकी इंडियेंत हांव कुस्तें आसा हांवें डबल ग्रॅज्युएशन घाल सगळें केलां कांयच शिकनातलो तो अमेरिका गेला. सो हें सगळें आमचे प्लॅन आमची मांडावळ देवाची मांडावळ ती न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार 6 वर्सां जावन हांव इंडियांत आसा. आज हांव पळोवन आसा की देवाची मांडावळ म्हज्या जिवितांत कितें सगळें डिफरंट आनी वेगळी जावन आसा. आज आमी वाचया आमचे होमवर्क जावन आसा आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 24 तावन 27. आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 24 तावन 27 पर्यंत. कित्याक म्हळ्यार एक्झॅक्टली देवाची मांडावळ कितें म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत म्हणून आज देव आमकां दाखोवन दिता. वर्तन आमकां म्हणटा की आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 9 जितले मळा पृथ्वी थावन वयर आसा ताजें चड
देवाची मांडावळ तुझ्या जिवितांत आसा, तुझ्या जिवितांत आसा. आज तूं फेल जालें म्हूण चिंते नाका, कोणाकय पळय नाका, त्या सुम्याचेर पळ, ताजी नदर लावन राव. कित्याक म्हळ्यार ताका तुका वयर काडूंक साध्य आसा. तुका खंय जाय थंय पावोवंक ताच्या लागीं साध्य आसा. परतून आमकां प्रवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 21 म्हणटा की प्रवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 21 मनशाच्या काळजांतलो येवजण तो जाणा. हर एक तुज्या जिवितांत कितें डिझायर आसा, कितें उणेपण आसा, इवन तूं कितें खंयची चिन्नां तुज्या जिवितांत आसा, कितें तुज्या बोगणां आसा, सगळें देव जाणा. एक घडी आमी खंय आसा थंय उबे रावया. परत हांव म्हणटा की प्रवर्ब मान्य 23 वर्स 18 परत वाचा. तुमी घरात टायम आसल्यार वाचा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 वाचा. कित्याक म्हळ्यार देवाची मांडावळ आमच्या जिवितांत वेगळी जावन आसा. एक घडीभर खंय तुमी आसा थंय उबे रावा. आज ह्या म्हयन्यांत इतलेंच मागा आमच्या दोळ्यां आमी दामप्या. सोम्या, येदो मनशे तुज्या मांडावळीच्या विरुद्ध हांव गेला, जाय तेवढो फुरपुरला, जाय तेवढो अस्कत हांवें अनुभव करून येतला. जावं फुरो म्हाका घर ना, जावं फुरो म्हाका म्हजे लागीं फ्लॅट ना, जावं फुरो म्हजे लागीं थोडी वस्तू नात, जावं फुरो फावतें काम म्हजे लागीं ना, जाल्यार तुज्या मोगाक हांव गुणगुणला आनी जायते पटी तुका हांव दुरसाला जेजू. आज म्हाका बक्षी आनी ह्या म्हयन्यांत हांव तुजेर होंदोन रावतां आनी म्हज्या जिविताची मांडावळ तूं मात्र जाणें. म्हाका कशें चलयचें, खंय चलयचें, कितें करचें हें सगळें तूं जाणें. तुजेर हांव पातयेवन रावतां. ह्या गायनान भाग घेवन ह्या सोम्या लागीं म्हणया. सोम्या, आज तुजे लागीं तूं उलय. सोम्या, धनिया तुका मी आयकता. उलय सोम्या जेजू. उलय सोमिया, उलय धनिया तुका मी आयकता. तुका आमी आयकता सोम्या. उलय सोमिया, उलय धनिया तुका मी आयकता. उलय सोमिया, उलय धनिया तुका मी आयकता. सृष्टी रचणारा उलय सोमिया, वंशा करणारा उलय सोमिया, सर्पोद्वेदारा उलय सोमिया, सरसंस्राराया उलय सोमिया, उलय सोमिया, उलय धनिया तुका मी मांडवळ आयकता. समजून घेवंक आज म्हाका करपाला पळय सोम्या. सगळें उणेपण असतं तें म्हजेतून काड सोम्या. म्हजें असमाधान बेसारें म्हजेतून काड सोम्या. आज तुजेरच म्हजी नदर लावन तुजेर भरोसोन हांव रावतां सोम्या. उलय सोमिया, उलय धनिया तुका मी आयकता. उलय सोमिया, उलय धनिया तुका मी आयकता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान ह्या सनवाराच्या दिसा सिर्फ सोम्याचो ताळो आमी आयकव्या, ताचेर नदर लावन रावया, ताचेर भरोसो दवरया. आयचो दीस आशिर्वादाचो जावं दी. आमेन.